Khalsa Monang एक सन भवातन एक पोतन जमल्या तुझे भोवती तुझे तन पोशी सन भरून परकली तन परगळतेल्या तुझी दिरवी तुवे आमकां वेचलाय इस्मोनून आपयलाय दैवीक जीवन भरलाय भवार्थान एक पोटायलाय कळसा मोना एक संभवार्थान एक पोटान सोम्या तुझे भोवती तुझी तन पोशी सन भरून परकली तन परगळतेल्या तुझी दिरवी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोबो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. मुगळा भावा भयणीनो, खालतेंपण जावन आसा सर्व शेगुणांची आवय आनी आयची देवस्तुती आमकां समेस्तांक खालतेपणा वरवीं सर्गींचे वर्तेंपण सोडोवंक उलो दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत खालतेपणाचें जिवीत जिवन आशिल्ल्या रुताक ग्रेस्त मनीस जावन आसच्या बोवाजा लागीं एक कर्ण देव तिका वर्तो करता. तशेंच शुभ वार्तामानांत सोमी जेजू क्रिस्त सोमसारी खालतेपणाचें जिवीत जियेल्ल्यांक सर्गी तो वर्तो करतलो म्हळी बसावणी दिता. आविलाची सान तेरेज म्हणटा, खालतेंपण जावन आसा आमच्या मागण्याच्या जिविताक बुन्याद. तर सर्व शेगुणाची आवय जावन आसच्या खालतेपणाचे शेगुनो आमी आमचें कर्ण घेवया आनी अशें सर्गींचे वर्तेंपण जोडोवंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. तशेंच आयच्या दिसा आपलो जल्म दिवस आचारसुंच्या फादर विल्सन तावरो हांचे खातीर प्रत्येक रितीन मागोवंक उगडास दवरया. आमची पातकां आमी वळखून घेवया. देवा तावन पयस केल्ल्या खातीर देवा कडचें बक्षाने मागया. सकट संगत म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां भयणीनो म्हजो गुन्हे विसरून सांगता मनाची तोंडां सरून वायट धर्म विसरून हांवें जायती पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सगळी संवसारी सगळ्या दुतांक आनी तुमकां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती प्रार्थना मागता. सूर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर. प्रार्थुया आमी मागया आमच्या ते पासत. देवा आमच्या सडवंदरा बगेवंत आवेलाची तेरेज तुझे विश्वास येवकरीची परब आमी आज संतोषान संभ्रमता. जेजूच्या मोगान दवरलो हांवकार बेस मानून लेखूंक आनी आमच्या अरेकल्याच्या बेसांत आत्म्याकुडीचे निर्मळपण सांबाळूंक आमकां कृपा दिवून मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव तुजे सुमे पळयतात आत्म्याच्या एकमणान जियेता आनी रस वडसलयता ससनाच्या ससना. आमेन.
रुताच्या पुस्तकांतले वाचप. नवोमीक आपल्या घोवा एलिमेलेकाच्या कुटुंबांत बोवाज नांवाचो एक ग्रेस्त संबंधी आसलो. एक दीस मोवाबी रुतान आपले सासूमायंक म्हळें, जो म्हाका दया दाखयता ताच्या शेतांत पडलेल्यो कणश्यो विंसूंक हांव वचूं. तिणें जाप दिली, धुवे वच. रूत गेली आनी शेतांत लुंप्या फाटल्यान तांणी सोडलेल्यो कणश्यो विंसूंक लागली. पूण हें अशें घडलें की ती कणश्यो विंसूंक गेली तें शेत एलिमेलेकाच्या कुटुंबाच्या बोवाजाचें जावन आसलें. बोवाजान रुताक म्हळें, म्हजे धुवे आयक, हेर कोणायच्या शेतांत कणश्यो विंसूंक वचनाका, हांगाची पयस सरनाका. बगार म्हज्याच साकरनी सांगाता राव. त्यो खंयच्या शेतांत लुंवतात म्हूण सारकें पळय आनी तांचे फाटल्यान वच. तुका कोणेंच त्रास दिवंक नजो म्हूण म्हज्या युवकांक हांवें आज्ञा दिल्या. तुका तान लागतना म्हज्या युवकांनी भरलेल्या कळश्यांतलें उदक तुवें पियेत. तिणें ताका साश्टांग नमस्कार केलो आनी म्हळें, हांव एकली परकी जाल्यारय तुजी कृपाळ दिश्ट म्हजेर पडोवंक म्हाका कशें फावो. बोवाजान तिका जाप दिली, तुजो पती मेल्या उपरांत तुजे सासूमाये खातीर तुवें कितें सगळें केलां म्हूण म्हाका पुर्ती खबर मेळ्ळ्या. तूं तुज्या बापायक आनी तुज्या आवयक सोडून तुका पयले वळख नासलेल्या लोकांशी आयल्याय. बोवाजान रुताक आपली पतीन करून घेतली. ती सांगाता आयली आनी तेन्ना सर्वेस्परान तिका गर्भेस्त जायशी केली आनी ती एका पुताक प्रसूत जाली. तेन्ना स्त्रियो नवोमीक म्हणूंक लागल्यो, सदैव जावं सर्वेस्पर जो मेल्ल्याचें नांव इस्रायेलांत शाश्वत उरचे खातीर तुका आज एक दायजी दिवंक सुकोवंक ना. ताचें नांव इस्रायेलांत प्रसिद्ध जावं. तुजे म्हातारे प्रायेर तो तुजी बुजावण आनी आदर जातलो, कित्याक ताची आवय तुजो मोग करता ती तुजीच सुनू, कित्याक जी तुका 7 पुतांच्याकी चड मोलादीक. नवोमीन चेरक्याक घेवन आपल्या उस्क्यार दवरलो आनी तिणें ताचें पालन पोशण केलें. नवोमीक एक पूत जल्मला म्हणून खबर मेळटाच शेजारच्या स्त्रियांनी ताका नांव दिलें. तांणी ताका ओबेद म्हणून आपयलो. तो दाविदाच्या बापय जेस्सेचो पूत. देवाचें उतर. देवाचें उडपकार. सर्वेस्पराचे बेबिरांत आसलेल्यांक असले बाग फावो जातलें. सर्वेस्पराची बेबिरांत आसलेल्याक असलें बाग फावो जातलें. सोम्याक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुबागी. ताच्या हातांत कश्टांचे तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस्त आनी तुजें सगळें नंदन जातलें. सर्वेस्पराची बेबिरांत आसलेल्याक असलें बाग फावो जातलें. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडांत तुजी पतीन फळदायक दाखवाली बरी आसतली. तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी वाचतली. सर्वेस्पराची बेबिरांत आसलेल्याक असलें बाग फावो जातलें. सर्वेस्पराचें बेबिरांत आसलेल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सियोनांतलो सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत जेरुजलेमाचें सुबामपण पळोवंक तुका फावो जावं. सर्वेस्पराची बेबिरांत आसलेल्याक असलें बाग फावो जातलें. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आमकां आसा बाप एकलोसू तो सर्गी, तुमकां आसा मेस्त्री एकलोसू तो क्रिस्त. Alleluia, Alleluia,
alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवय असो. तुमचे सोय असो. मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या आशिसां लागीं उलोवन म्हणालो, शास्त्री आनी फरिजेव मोइजेचे बसकेर बसून आसात, देखून ते तुमकां सांगतात तें सकट तुमी करा आनी ते शिकयतात तें तुमी पाळा. पूण ते करतात तेच परी तुमी करिनाकात. कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. जड आनी वोवंक तांकां नातिल्ले भरे बांदून मनशांच्या खांद्यार ते सडयतात, पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हलयनात. सर्व आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्यार इराद्यान ते करतात. आपल्या कपलार वा बावल्यांक बांदलेल्यो विंचणारी उतरांच्यो सामड्या पट्ट्यो ते रुंद रुंद करीत वतात आनी आपल्या आंग वस्त्राचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात. फेस्तां परबांनी पंक्तीर पयले जागे आनी सिनगॉग सभेंत मुख्ल्यो बसका तांकां जाय. पेंटे सलांत लोकांन तांकां सलाम केल्यार आनी राब्बी म्हळ्यार तांकां भारीस खुशी. पूण तुमकां कोणेय राब्बी म्हूण उलो करचें नाका, कित्याक तुमचो राब्बी एकलोच आनी तुमी समेस्त एकामेका भाभाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हूण उलो करिनाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सर्गार. मेस्त्री म्हणूनय तुमकां कोणेय म्हणचें नाका. तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो साकर जायजय. जो कोण आपणाकच व्हरतो करता ताका देव खालतो करतलो आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव व्हरतो करतलो. देवाचें उतार. वखणी तुका क्रिस्ता. नितळ मोणाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटा. नितळ मोणाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटा. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता आनी ह्या दिसाच्या वचपांनी आमी पळयता ऋतू देवाचें मौन जिखोवंक शकली. ऋतू देवाचें मौन जिखोवंक शकली. त्याच कारणा खातीर देव तिका भुरग्यां मुखांत आशिर्वाद करता. आनी आयच्या शुभ वर्तमान पळयता जेजू सांगता फरिसेवांचें जिवीत पळोवन शास्त्री आनी फरिसेव मनशाची मोणां काळजां जिखोवंक प्रयत्न करतले. आनी जेजू सांगता ते तुमकां सांगता तें सकट तुमी करा आनी ते शिकयता तें तुमी शिका, पूण ते करता तें तुमी करिनाकात. मगाच्या बाबीन आज आमी आविलेचे सांतेर स्मरण म्हणच्या बदला की देवाचो अति वर्तो अनुभव जाल्लो दीस आमी आचरण करता. जायत्या दिसांच्या वर्साचे तयार उपरांत तिच्या काळजांचो देवाचो अनुभव आज आयचे फेस्त आमकां विवर्सिता. पळय हेरांची मोनां जिखोवंक मस्त सलीस, मनशाची मोनां जिखोवंक मस्त सलीस, पूण देवाचें मोन जिखोवंक काळीज जिखोवंक मस्त कश्टाचें. 8 बागी देवाचे उतर सांगता नितळ मोनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. जावं दी आमची आशा आमचें काळीज नितळ करचे मुखांत्र तसो देवाचो अनुभव जावचे खातीर आमी मागया. आमची तुका भेटो
मोगान तू आज स्वीकार कर म्हूण आमी दयेन परताव तुझे मुखार येता सर्व समर्पिता उंड्या वैना सोवे आमकां सस भेटयता बापा काणीक आमची तुका भेटोवंक दिता मोगान तू आज स्वीकार कर म्हूण आमी दयेन परता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवे धाडपाक म्हणटा तसलें जावं म्हणून मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मेळमी आमच्या नक्या पवित्रच्या दबाक सरस्पोर मानून घेव भोववर्त्या देवा आमच्या बाबा भगवंत ओंकार आविलाची सांत तेरेज जिवितांत तुज्या मोगाची विचित्र पदवी पडसडता ती वळखान आमचे सेवेसो वाकणसो यज्ञ आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी संवसारी वंदवणुच्याक पाठ करून आनी सर्गीच्या संतोशाच्या हात्राकांक बरोवन तुजी साकरी ध्यान म्हणी करूंक आमकां कृपा दिवन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारोवया आमी ती सरस्परांत उबारता सुरेस्परा आमच्या देवाक दिन वासोवया वर्ष आमी करूंक फावो सुर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सुरवांकाडी आनी सुरवांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूं फावो काय दुनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सरींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटिल्ली त्या भक्तां बसोवत तुज्या विचित्र मोगाची मंडावळ आमी वाकणता आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनुश्य कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताचें देणें ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय देखून सगळ्या देवदूतां बराबर आनी भक्त संगती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 तळपणाचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उन्सर्गी तुका जय जय सरस्वराचें नांव येता ताका जय उन्सर्गी तुका जय जय बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रात्म्या दडून इंदिनी पवित्र करून मागता जावन ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरूस सुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परीन जेवण जात आसतना कास घेतली नव्यान दिवस वचून ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी ससणे कराराचें रगत पातकांचे भोगसाणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनुश्य पसोत तें वरवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात Băvărt sugăr părgătăvia Somia Jezu तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पोन आम्ही करता तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अतृप्त
मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या, संतोषानात स्वागत करता. स्वादिक इष्टा प्रेम मोगाच्या, राव तूं काळजांत म्हज्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुझी महिमा परगडूं पवित्र आत्म्यान भगवंत आवेलाच्या सांतेराजाची मोतूज वाडयली. त्याच पवित्र आत्म्या दडून आमी संभ्रमतात त्या गटाची आनी चड आमकां वळख दी. त्याच आदरान तूं फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी दिश्टेच्या जिणेंत तांचो फळ काडून हेरांक बावर तसो उजवाड दिवंक आमकां आदार दी. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सोरपोद्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. उसने या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. कार्मेल सायबिणीचें नोवेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हणून वाखणतांव. आपणाक चरण दसी म्हणून लेखल्या तुका देवान तुजे एकल्या सुपुताची आवय जावन मेजली. जेजून तुज्या पुतान कुडसारून काढतना आमची आवय जावन दिली. कार्मेल गुड्यार वर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोती म्हणून मानून घेतली. गरजेच्या कांतावेळार ताणी तुका कार्मेलाच्या फुला स्वादीक दाखवले. सर्गीच्या वैभवा दैवीक माये, कोणा तुझे परी बळे माये, खतनांतल्या वारी कार्मेलितांच्या आदारा पाव आमकां येतल्या सुकरा म्हण परातले आनी तूं तांकां पावली. आतां तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्या दृढ पातयेन आनी थीर भरवशान तुजे सरशां येतांव आनी आमचे सर्गसो तुजे मारिफात जेजू मुखार दवरतांव. आतां थोडो वेळ मौन रावन आमचे सर्व खासगी ते संवाद कार्मेल माये मुखांत्र जेजूक समर्पण दिवया. सांगता मुन्या उगदास कर ए बोदयाळी आमकारी मरी. तुज्या आसऱ्याक गावलो, तुजो आदार मागलो, तुजी मध्यस्थी सोदलो. कोणपणी कुमोक मेळनासतना केलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पतेन दैर काण घेवन तुजे कडेन धांवून येता. हे आमकारीची आमकारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे ककुळतीन म्हजी मागणी आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन.
नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही तर तो सदैव आणि सदैव मी फळ तुझी गोष्टी जेसू Bhagavati Maria, doce me, mă putea ca tivniticăr, atanum șamăr nu civilar, amen. कार्मेलाच्या सुंदर राणी Am obsăt uniticăr. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही तर तो सदैव आणि सदैव मी फळ तुझी गोष्टी जेसू Bhagavati Maria, doce me, mă putea ca tivniticăr, atanum șamăr nu civilar, amen. कार्मेलाच्या सुंदर राणी Am obsăt uniticăr. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझी संगता स्त्री आम्ही तर तो सदैव आणि सदैव मी फळ तुझी गोष्टी जेसू Bhagavati Maria, doce me, mă putea ca tivniticăr, atanum șamăr nu civilar, amen. कार्मेलाच्या सुंदर राणी Am obsăt uniticăr. थोडा वेळ मौन राहून कार्मेल माया मुखांतर आमकां मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक आमी अर्घान दिवया सांगात आमी म्हणया हे भगवंती मरिये कार्मेल राणी आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागून घडयल्ल्या सर्व उपकारांक अर्घान दिता व्हडा पातेनेन तुजे भिंतीन घाल्ल्या सर्वांक कश्ट अनवरांतली वायट विघ्नांतली तुवें राखल्याय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासता ह्या घडी आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जिवीत जिवंक प्रयत्न करतल्या अशा सदांच जपता विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फोव कर म्हणून मागता तुझ्या आनी तुझ्या हाती असलेल्या बळकाच्या कृपे वरवीं आमेन Carmel tongra voile saibini Nalmatu kasharutini Samsarachi turani Pavan kari poinari chini Deva kushe kalti mangaloi Sădvândarea samsara diloi Săcăsăsut mogar vagăiloi Misavauratoia keloi Carmel tongra văile sabini Nămatu cașarutini Samsarachi turani Pavan kari poinari chini Mokar putra some Aukare ashirvadi vamka Băgim să strigurăm, ne rugăm și de oameni cel smănătli, Băpății puteți să ne uități menționavi. Amen.